कशें आहात तुमी? कित्याक आयल्यात हांगा? कितें तुमी आयकलां? प्रेज एंड वर्शिप. म्हजें नांव फादर इमिडियो. हांव मेर्शे पातकूर आसलो, पादिगार आसलो. तेन्ना हांगा जायते फावटी पावलो तुमचे इगोर्जेन. आतां हांव गोवा वेयले पादिगार आसा. आनी ही आमची टीम. मोनिका, एडविन, डेझी, एसपी आनी हो आमचो हे दोगी भाव वाजोवपी नेविल, जुलियन आनी आमचो भाव थंय आहा पुंडलीक. तो टिमीचो वांगडी. तांणी जेजूक मानून घेतला. आमी सगळी टीम जेजूची टीम. नांव आमचें जिजस मिनिस्ट्री. आनी आमी दर बुधवाराक एक रितीर करता. आनी त्या रितीरांत आमी देवाक वाखणटा आनी देवाचें उतर परगडटा. आनी एक वातावरण आमी तयार करता. एन एनवायरमेंट जूय जिवो देव आमकां आमचे लागीं उलयता आनी पदवी दिता. तुमी सगल्यांनी आयज भाव भयणीनो एक व्हडलो त्याग करूंक जाय. त्याग दोड्यांचो. आमचे नॅचरली सगल्यांचे दोळे कोण येता वेता तांचेर येतात. आनी तुमी आंगा दवरूंक ह्या आल्तारार हें देवाचें उतर परगडटा तेन्ना देवाची आमी वाखाणणी करतात. देव तुमकां आयज पदवेन व्हरूंक सोदता. कोणाक पदवी जाय सांगात? तुमकां तरणाट्यांक नाका? जाय ताका मेवता. तुमी हात उबारूंक ना. जोर जालो तुमचा. तुमी कितल्यांनी फाटीं आहात तांणी हात उबारूंक ना. तुमकां सगल्यांक देव गावतलो. देव आमचे मदीं आसा. ताच्या नांवान आमी आयल्या. आनी आमकां पळय हो भावार्थ आहा देवाचेर आनी अनुभव दिला, एक्सपिरियन्स दिल्या, ती आमी तुमकां शेअर करतले. तुमची एक्सपिरियन्स वाडची. तुमी इगोर्जेंत खंयसरूय तुमी गेल्यात थंय वाडल्यात थंय तुमी देवाची खबर आयकल्या भुरगेपणासून. आमी सगळे तीच खबर आमी तुमकां परगटूंक आयल्या. ती आमी आतां आमचे मदीं देवाचें नांव कोणूय जाणा तुमचे मदलीं? कितें सांगता भाव? तुजें नांव कितें? टॉमी सांग. देवाचें नांव कितें तुवें आयकलां? जिजस. जेजूचें नांव प्रॉपर नेम जिजस. जेजूक आनीक एक नांव आहा. मातशें बसा. जेजूक आनीक एक नांव आसा. जेजूक दुसरें एक नांव आहा. सांगलां कोणें? मातशें आयकलां? ओय कोणें सांगलां? कोण? इमॅन्युएल. जेजूचें दुसरें नांव इमॅन्युएल. इमॅन्युएल म्हणल्यार जाणा तूं भयणी न्हू? ताचें अर्थ कितें? आमच्या सांगाता देव. गॉड विथ अस. तो हांगा आसा. आनी देवाचें नांव कितें? तुमकां मातशें आदार दिता. लासतेल्या जिलकुटाशी मोइसेसाक देवान आपलें नांव सांगलेलें. कितें तें? या सांगलें कोणें? आय एम. देव आमच्या बरोबर. तो ह्या वेळार हांगा आमचे उक्ते जाग्यार आसा. एक खुर्सा मुखार, कोपेला मुखार. आनी हो देव, त्या देवाक आमी वाखाणुया, आर्गां दिवया. सगल्यांनी तुमी वांटो घेवचो. आमी सायक्लोस्टायल करून हाडूंक ना. झेरॉक्स करून पेजी हाडूंक ना तेची. तुमी सोंपी ती गितां तुमी सगल्यांनी पिकअप करची आनी सगल्यांनी वांटो घेवचो. आनी आमचो भाव तुमकां आदार दितलो. ही प्रेज एंड वर्शिप कर. लॉर्ड हालेलुया. आर्गां तुका सुमया.
वाखाणी तुका सुमिया, अनुदान मान तुका सुमिया, जय जय तुका सुमिया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. सुरवातेक तुमकां हांवें सांगतालो देवाचें नांव कितें काय म्हूण. देवाचें नांव हांव आसां, यावे, आय एम. सगळे वेळार तो आमचे बरोबर आसा. आनी जेजूचें नांव आमच्या सांगाता दिव, दुसरें नांव इमॅन्युएल. सगळे वेळार आमचे बरोबर आहा. हे आमच्या देवाक ऑमनी प्रेझेंट म्हणटा. ऑमनी प्रेझेंट. तुम्ही ऑमनी म्हूण कितें गाडी पळयल्या? कित्याक ऑमनी म्हणटा तेका? ऑमनी गाडी कित्याक म्हणटात सांगात? सगल्या कामां उपकारता ती ऑमनी. ऑमनी प्रेझेंट म्हणल्यार प्रेझेंट एट दीस मोमेंट. गॉड इज प्रेझेंट ऑल ओवर द वर्ल्ड. एक घडयेक देव सगल्याक आहा. तुमच्या घरांनी आहा, तुमची कोण भायर आहा थंय आसा, सगल्या कॉन्टिनेंट, सगल्या देशांनी आसा, सगल्या मनशां सगळें आसा. आमचो देव मातशें बा, आय रिक्वेस्ट यू, तुकडे देवाच्यान मातशें वयता. देव बरें करूं. तुम्ही मातशें उपकार करून हांगा दवरात. हें देवाचें उतर. आनी हो देव आमच्या सगळ्या वेळार आमचे बरोबर आहा. ताका म्हणटात ऑमनीपोटेंट. ऑमनीपोटेंट म्हणल्यार पदवीन बोललो सगळें जाता तुजें. ताचे लागीं सगळें जाता. तुम्ही जाणात माय मारयेक गाब्रियल बोडवो सांगूंक आयिल्लो अशें पळयात. तेका वचून गाब्रियल बोडवो तिका ही बरी खबर दिवंक आयिल्लो तेन्ना ताणें तिका शेवटाक अशें म्हणलें, तुजी सोयरी 6व्या म्हयन्याची भुरगें जावपाक आसा. शी इज इन द 6th month ऑफ प्रेग्नन्सी. तिका जाणटी म्हणटाली, वांसटी म्हणटाली, पिरायेन वाडलेली. पूण देवान तिका भुरगें दिलें. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जे देवाचे तूं आनी हांव विश्वास दवरता आनी ताची ही खबर आयकूंक हांगा आमी आसा बसून उबी, तो देव ताचे लागीं जायना तसलें कांयच ना. तो सगळे वेळार आमचे बरोबर आहा. तो तुमचे घरांत तुम्ही भयणी आहात त्यो रांदतना, ऑफिसांत काम करतना, भुरगीं शिकतना, वाटेर चलतना, स्कूटर, मोटरसायकल चलयतना, सायकल चलयतना, आतां सगळ्याक आमचे बरोबर आहा. शेतांत भाटांत वेताना सगळे वेळार तो आसा. तो पदवेदार. आनी ताका म्हणटात ऑमनिशियंट. ऑमनिशियंट म्हणल्यार तो सगळे जाणा. हे वेळार तुज्या मतींत, म्हज्या मतींत कितें चिंतना आसात, काळजांत कसलीं भावनां आहात, फिलींग आहात, ते सगळे तो जाणा. ओ देव, ताका आमी सजवूंक जायना. आमी ताची सगळी माहिती, सगळी ताची ओळख आमकां घेवंक मेळना, जायना. ताका म्हणटात इनकॉम्प्रिहेन्सिबल. म्हळ्यार आमच्या धाकटिल्या गिन्यानान ताका सारकोच आमी ओळखून घेवंक जायना. तो एक मिस्ट्री. तो आमचे बरोबर आहा. तो आमचो शीम आनी मेर नासतना मोग कोत्ता. ताणें आमचो इतलो मोग केलो की आमकां पातकांतले भायर काडूंक, काळोखांतले भायर काडूंक आनी आपली भुरगीं जावंक ताणें एकल्याच आपल्या पुताक दिलो. आनी ताची खुशी जाली ह्या पुतान कश्ट आनी मरण सोसूंक आनी ताच्या रोगतान आमकां विकती घेवंक. आमचो प्रेस जाणात तुमी हे कपडे घेतल्यात केल्यात तांकां उमको प्रेस आसलो. ही वॉच घेतल्या, तुमी भांगाराची वस्तू केल्यात तांकां उमके पयशे आहात. तुमी जाणात आमचे पयशे कितले ते देवान आमकां विकती घेवंक. सांगात आमकां कितल्या पयशांक घेतल्यात? सांग व्हडल्यान सांग. जेजूच्या रोगतान आमकां विकती. जेजूच्या अमोलीक रोगतान आमकां विकती घेतल्यान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आमचो व्हॅल्यू पयशांनी करूंक जायना,
इतली व्हडली इतले मोलाची आमी आनी देवान आमकां आयज तुमी कोण मिसाक गेल्ली ती तुमी कितें आयकलां बागोंत पेद्रूचे चिठींत पयले चिठींत 9 आनी 10 वडींत दुसऱ्या वेर्सरांत कितें तुमी आयकलां तुमी विचून काडलेले कूड रायाळ यादनिकी कूड तुमी संस्कारलेले राष्ट्र यू आर कॉन्सेक्रेटेड नेशन तुमी विचून काडले देवान आपणायलेली पोरसां आपली कर्तुबां वाखाणच्याक तुमकां पोरसां केल्या आमी रायाळ रायाळ म्हणल्यार रॉयल रॉयल म्हणल्यार राजाची आमी भुरगीं आमी हे आमच्या देवाची भुरगीं देवान आमचो इतलो मोग केला की आमकां आपली भुरगीं केल्यात आनी हो देव आमचो देव कितले देव आसात राव तुमी व्हडल्या वाडल्यान ती सांगो नाका तुमी भुरगीं कितें सांगतात तूं सांग बाबा कितले देव आसात कितले देव आसात हाऊ मेनी गॉड्स आर दे वन गॉड वन व्हेरी गुड एकूच देव आसा पूण तेका ते एक जण आसात कोण ते बाप पूत आनी पवित्र आत्मा खरें म्हणल्यार दुसरो जोड न्हू व्हेरी गुड तुजें नांव कितें फ्रांसिस्को हे धाकट्या भुरग्यान सांगलें खरो दुसरो जोड कोण जाणा सांग फ्रांसिस्को पूत पूत तुवें आनी कितें उतर म्हणलें मातशें उपकार करून बाबा फाटी वच रे तूं मातशें वच न्हू आरे तूं उलयता आनी आमकां सगळ्यांक डिस्टर्ब जाता शिकोंक जायना रे मातशें उपकार कर न्हू आनी मोदें मातशें जाप घाली नाका सगळ्यांचें दान म्हूण तुजेर वयता खरें नांव दुसरो शब्दाचें दुसरो जोडाचें नांव शब्द सुरवातीक शब्द आसलो म्हूण आहा शब्द देवा सोबे आसलो शब्द देव जावन आसलो शब्दा उद्देशी सगळें रोसलां हो शब्द 2021 वर्सां आदीं मनशाच्या रुपान संवसारांत आयलो माय मारी उद्देशी पवित्र आत्म्याच्या बळान ताका म्हणटात तेचें नांव जेजू जेजू देवाचो शब्द आनी तो मनीस जावन मेलो पुनर्जिवंत जालो मरून तिसऱ्या दिसा जिवंत जालो आनी तो खंय आसा बाबा जिवंत जाल्लो जेजू खंय आसा देवाच्या बापाच्या उजव्याक आहा तूं कितें सांगता बापाच्या उजव्याक आहा आनी खंय आहा तुमी वाडलेलीं कितें सांगतात आमचे मदें आसा तो बापाचे उजव्याक आहा तो आमचे बराबर आसा आमेन प्रेज द लॉर्ड कित्याक ताणें कितें सांगलां माथेवा प्रमाणे शिव वर्तमान 28वा वेर्सोर 20वी वोड निमणी वोड माथेवाची अशें म्हणलां सदांच संवसार सरोपर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा तो आसा खरोच आहा तो दुसरो जोड पवित्रत्वेचो हो दुसरो जोड तिसरो जोड कोण पवित्रत्वेचो तिसरो जोड पवित्र आत्मा म्हणल्यार कोण ओय होली स्पिरीट म्हणल्यार कितें पवित्र आत्मा म्हणल्यार बापाचो पुताचो आत्मा तो देव तो तिसरो जोड ती बापाची पुताची शक्ती बळ पदवी जाणवाय हो पवित्र आत्मा खंय रावता पवित्र आत्मा खंय रावता आमचे भितर
केन्नासून आमचे भितर रावता? व्हडल्यान सांग मातशें. बावतिजमा उदेशी बावतिजमाच्या दिसाकथान ताका आमचेर ओतयला, आमच्या काळजांत रावता. आनी हो पवित्र आत्मो, देवाचो आत्मो, बापाचो पुताचो आत्मो तो आमकां दिला. आमी देवाची भुरगीं कशी जिवंक आदार दिला, ताच्या आदारा भायर आमच्यांनी देवाची भुरगीं कशी जिवंक जायना. हो पवित्र आत्मो जावन हा पदवी, देवाची पदवी आमचे भितर. हो पवित्र आत्मो जावन आसा जाणवाय देवाची. तो आमकां भितरल्यान उलयता आनी देवाचे वाटेन आनी देवाची भुरगीं जावंक आमकां आदार दिता. हे पवित्र आत्म्याच्या सुचोवण्या भायर आमच्यान देवाची खरी भुरगीं जावंक जायना. अशें रोमकारांक बरयल्ले चिठींत 8व्या आवेरसरांत 14वे वडींत. तुमी न्हू कोणें बरोवंक नोट करूंक जाय आसले. थोडे वर्सेस हांव दिता, वडी दिता, तेंचो तुमी कोण शिकूंक सोदता, पदवेन बरोवंक सोदता, ताणें नोट करूंक जाय. आमी चडशीं न्हू कॅथलीक भुरगेपणासून आमी मिसाक वेता. हें सगळें हांव शिकयता तें मिसाच्या वाचपांनी आमी आयकलां भुरगेपणासून. पळय मातशे कार आनी स्कुटर येता तांचेर मन दवरिनाकात. जाता तितलें देवाच्या उतराचेर मन दवरात. आनी तुमी पदवेन बोदतलीं, तुमकां आयज पेकोणी मेवतली आनी तुमी पेकोणेच्या कामांत तुमकां देव आपली हातयारां कसो उपयोग करतलो. तुमी आयज आयल्यान हे मायाच्या म्हयन्यांत गरमेच्या दिसाक देव तुमकां रिकाम्या हातांनी धाडचो ना. देव तुमकां सगल्यांक आशिर्वादान बोदतलो, पेकोणी लायतलो. देखून तुमी सगळीं दान मन दवरून हे देवाचें उतर आयकात. हें देवाचें उतर जिवीत दिता. देवाचें उतर जिवें. तुमी हें आयकलां न्हू? आयकूंक ना? एब्रांक बरयल्ले चिठींत 4थ्या आवेरसरांत 12वे वडींत अशें मेवता आमकां. देवाचें उतर जिवें, सुटसुटीत आनी दोनूय वाटेनी पाजलेली तरवारीवन ओदीक भितर रमता. म्हणल्यार पदवेन बोल्लेले. ही पदवी ह्या देवाच्या उतरांतल्यान देव आमकां दिवंक सोदता. हें देवाचें उतर तुमी आयकतात, ताका तुमच्या काळजांत रीग दियात आनी हें उतर तुमकां उपट जिवितांत बोदतलें. हें देवाचें उतर तुमकां बरी भलायकी दितली, देवा लागीं सोयरीगोत वाडयतली. हें उतर तुमच्या कुटुंबांत आयकात, तुमच्या कुटुंबांत हें उतर तुमच्यो सोयरीगोती ओदीक मोगाच्यो कोत्तली. हें उतर देवाचें उतर तुमच्या वावरा धोंद्याचेर बेसांव घालतलें. ह्या उतरांतल्यान तुमकां भुरग्यांक शिकपांत हुशार जावंक तुमकां आदार मेवतलो. हें उतर आमच्या जिविताच्या सगळ्या भागांनी आमकां आदार दितलो. हें देवाचें उतर तुमी आयकतात, चितान आयकात. तुमी हें गीत गायतना आयकल्लें. पवित्र आत्मो आमचे भितर जियेता म्हूण. आमी पवित्र आत्म्याचें मंदीर. जशें तुमी तुमच्या घरांनी रावतात तेन्ना तुमचें घर, तुमचें बिराड पवित्र आत्म्यान आमचे भितर बिराड केलां. आनी आमी पवित्र आत्म्याची बिराड. पवित्र आत्मो आहातूय बाप आसा आनी पूत आसा. आनी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो पवित्र. म्हणटच हें आमचें बिराड पवित्र जावंक जाय, मोगान बोल्लेलें जावंक जाय. आनी आमी पवित्र आत्म्यांक देवाक पावता तसलें बिराड आमी आमच्यो कुडी धांपूंक जाय, न्हेसूंक जाय. आमी आमकां जाय तशें न्हेसूंक जायना. कित्याक आमी कोण? पवित्र आत्म्याचे आयकात. आमी पवित्र आत्म्याची बिराड. आनी पवित्र आत्मा आमचे बरोबर आहा, सदांच आहा.
ताका आमकां देवान दिला, जेजून बापा लागीं मागून आमकां दिला. आमी बापाची भुरगीं कशी, ताच्या उतरा प्रमाणे मोगान, समजिकायेन, बोगसण्याच्या मनान आमी जिवंक आनी वेतातूय बरेपण शिपडावंक आमकां देवान हो पवित्र आत्मा दिला. हें आयकात. आमच्या मनशा सैमान देवपण भितर चल्ला पवित्र आत्म्या उद्देशी. पवित्र आत्मा देव, हें देवपण आनी मनशापण एक जाला. जी कोण खरीच जेजूची शीस आहात आनी पवित्र आत्म्या आदारान जे येतात ती एक खेरीत भाशेची मनशां. तुम्ही कोणाकूय पडल्यात पवित्र आत्म्यान चलतली मनशां. चडशीं क्रिस्तांव तांकां खबरूच ना पवित्र आत्म्याची, की पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा म्हण. आनी पवित्र आत्म्याचे आमी देवासांवूय करिना. चडशीं आमी शिंबऱ्यांनी आजारांनी देवासांव कोत्ता, हांगा तुवें धांवता आनी देव भितर आहा आमचे भितर. ताचें देवासांव करिना, ताचें देवासांव करूं. सगळीं अजापां विस्मितां जातात. हे पवित्र आत्म्याची पदवी भायर सरता तेन्ना. पवित्र आत्म्याची पदवी देवाची, बापाची, पुताची पदवी. आमच्या भारताक लागून जेजूचेर आनी बापाचेर भार दवरून हे पवित्र आत्म्याची पदवी भायर सरता आनी आमकां आनी आमच्या दुसऱ्यांक पेखोणी मेवता. देव आमचो, हांवें तुमकां सांगलां आनी तुमी जाणात की देव आमच्या बरोबर आसा. ताचें नांव आसा. सगळे वेळार तो आमचे बरोबर आसा. देव सगळ्याक आसा. स्वर्गांत, संवसारांत, सगळे सुवातेचेर. खेरीत भाशेन आमचो जिवो देव एक खेरीत जाग्यार रावता. तुमी सांगशात एक खेरीत जाग्यार. सांग बाबा. ब्लेसेड सॅक्रामेंट. ब्लेसेड सॅक्रामेंटान तूं आहा. आनीक एक खेरीत जाग्यार तो रावता. तो जागो आमकां इतलो लागीं एक जाग्यार रावता. तुमी उबी आहाय तेणी सांगूंक जाता. आतवार मातशें कोणें सारको सांगलो आजा. दोग-तीग जाणांनी सांगलें आमच्या काळजांत तो रावता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळे वेळार तो आमच्या काळजांत रावंक सोदता आनी एक जाग्यार रावंक सोदता. तो सगळ्याक आसा पूण खेरीत भाशेन आमच्या काळजांत आनी एक जाग्यार रावंक सोदता. खंय? सगळे सुवातेर आसा तो. आमच्या काळजांत रावंक सोदता आनीक एक जाग्यार रावंक सोदता. आमचे मदें आमच्या सोयरीगतीन तुमच्या घरांनी रावंक सोदता. तुमच्या हे वाड्यार रावंक सोदता. सेगून हो खंयचो भायर? सेगून भायर. हे सेगून भायरान तो रावंक सोदता. तो आमच्या सगळ्यांच्या काळजांत रावंक सोदता. केन्ना रावतलो? सदांच रावंक सोदता आनी सगळ्यांच्या काळजांत रावंक सोदता. केन्ना रावतलो? आमी ताका आपोवणें दिता तेन्ना. आमी ताका आपयता तेन्ना. आनी कोणें सांगूंक जाता केन्ना तो रावतलो? तुमी उबी आहात ती मातशें सांगशात. एक्सलंट. ताच्या उतरा प्रमाणे मोगान जियेता तेन्ना. ताच्या उतरा प्रमाणे एकचारान जियेता तेन्ना देव आमच्या भितर जियेतलो आनी आमच्या घरांनी जियेतलो. जेन्ना आमी ताच्या उतरा प्रमाणे मोगान एकचारान उचको धरून बोगसून समजून जियेता तेन्ना देव आमचे सगळें जियेता. ओ देव आमचे बरोबर आसा. सदांच रावंक सोदता. तो तुका आनी म्हाका नांवान वळखता. हांव म्हज्या गांवच्या गोवेल्याच्या सगळ्या लोकांक नांवान वळखना. देव सगळ्यांक आमकां नांवान वळखता. तुजें नांव कितें भयणी? रेफ्रेझीन. लिजिया एफ्रेझीन. तुजें नांव कितें भुरग्या? मॅरल.
मॅरल आणि तुझे फ्रांसिस्को तुमकां सगल्यांक आनी तुमकांय नांवान वळखता आनी आमचो मोग आनी अपुरबाय करता आनी आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी ताणें आमकां राखूंक सांबाळूंक पवित्र आत्मा दिला आनी जेजू आमचे बरोबर आसा आनी तुम्ही ते स्तोत्र जाणात न्हू सर्वेस्पोर कोणूय कोणी सांग जाता ओय वयर मातशें त्या वदान वचून मातशें उलय साम 23 थोड्या बायबलांचे 22 आहा सर्वेस्पोर मोजो गौडी सर्वेस्पोर मोजो गौडी या स्तोत्रांत अशें मेवता खाणक्या खोंडांत पासून हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें कित्याक तूं सर्वेस्पोरा म्हजे लागीं आसाय तुजो दांडो आनी कोंकें घेवन तूं म्हाका राखता आनी सांबाळटाय आमेन प्रेज द लॉर्ड आमचो सर्वेस्पोर जेजू आमचे बरोबर आहा आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक आमचेर केदी व्हडली तुफानां आयलीं जाल्यार केदे व्हडले प्रश्न आयले जाल्यार केदे व्हडले 2 पांयाचे वाघ आनी शिव आमकां गिरासूंक आयले जाल्यार कसल्याय प्रश्नाक आमी सांपडली जाल्यार केदे व्हडले पिडा रोग आमचेर आयलो तुफान आयले आनी वायट आयले आमचो जेजू आमचे बरोबर आहा अशें म्हणटा तो तुम्ही जी सगळी कश्टतात आनी ओजाच्या बारान चेपल्यांत म्हजेशी यात हांव तुमकां समाधान करतलो शांती दितलो तो म्हणटा हांव तुमकां तुफानांतली भायर काडटलो प्रश्न सुटावे करून आदार दितलो पिडा रोग बरो करतलो आनी केदे व्हडले मनीस तुमकां दारुणायेचे खावंक येयले गिरासूंक आयले मारूंक आयले हांव तुमकां राखतलो आनी तांकां मोना करतलो म्हणल्यार इमोबलायज करतलो उबेच दवरतलो हे तरेचो जेजू हो जेजू आमचे बरोबर आसा देव आमचे बरोबर आसा पवित्र आत्मा आमचे बरोबर आसा जाल्यार आमी कशी जिवपाची आमी कपालाक मिरयो घालून सारकी चिंतेस दुखेस कशी आमी जिवपाची पूण चडशी क्रिस्तांव तशीच जेतात आमी कम्युनिया बी घेवंक येता काडीत तोंडां करून येता खुशालकायेन वचपाचें आनी सगळे वेळार आमी खुशालकायेन जिवपाचें एक क्रिस्तांवाचें खाशेलेपण म्हणल्यार एक मनीस जो सदांच खुशाल कित्याक खुशाल ताच्या बरोबर देव आसा पदवेदार देव मागता ते दिता ताचे लागीं जायना तसलें कांयच ना तुमी आयज पवित्र मिसाक गेल्लीं कितें तर तुमचें उरलां मिसाची भेटेंतल्यान कितें मॅसेज तुमकां मेवल्या तुमी धरूंक जाय सदांच न्हू तुमी वाचूंक बरोवंक येता तेणें एक नोटबूक करूंक जाय धाकटो पूण आनी ताचेर मेन उतरां तुमकां बरी ओळख मेवल्या शिकोवन मेवल्या देवाचें उतर मेवलां एक उतर बरोवंक जाय आनी घरा येतोच ती गुंतूंक जाय म्हणल्यार एके पेजीर बरोवंक जाय एवरी वीक तुमी तें तरी अशें केलें जाल्यार तुमी वाडटलीं आमचो रेतीर जाता तेन्ना हे आमच्यो भाव भयणी नोट करता आनी ती वाडटा ती वाडल्यान आमी चडशीं क्रिस्तांवां न्हू फकत एबीसीच करता एबीसी कळ्ळी न्ही क्रिस्तांवपणाच्या आनी क्रिस्ती एबीसी सारकी नको आमी देवाचें नांव नको तुमी पूण जाणा थोडीं जाणा दुसरे कडेन कोण नको पवित्र आत्मा म्हणल्यार देव म्हूण कोण नको तो आमचे बरोबर आसा ताचे लागीं आमी उलोवंक जाय ताची सुचोवणी चलोवंक जाय हें चडसो लोक नको आमी मिसाक वेतांव
आनी मिसाकसून येयली म्हणटोच तुमी म्हणो ना सांताक्रूजची चडसो लोक संवसारांत मिसाक वेता आयलो मिसाक गेलो परत आयलो पोत्तून तें जिवीत जियेता आमी मिसाक वेता तेन्ना देवाक मेवता आमी मिसाक वेता तेन्ना देवाक मेवता आनी देवाक कोण मेवता ताच्यान भायर सरूंक जायना तेच भाशेन बदलून येवंक जाय अदीक बरो जावन येवंक तुमी देवाचें उतर आतां आयकतात तुमी आतां घरा वचूंक जायना हे उतराची पदवी तुमकां मेवल्या बगर आनी तुमी देवाक एक भास दिवंक जाय हे उतरा प्रमाणे हांव चलतलों तें वाचतलों ओ वाचतलें म्हणून ओ वाचतली म्हणून ही भास दिवंक जाय देव आमचे बराबर आसा ओ देव पदवेदार कितल्या वरांची बंद करूंक हाफ एन आवर उरला ओ देव पदवेदार ताचे लागीं जायना तसलें कांयच ना आनी तुमी क्रिस्तांवपण म्हणल्यार कितें तें जाणात क्रिस्तांवपण म्हणल्यार कितें हांव क्रिस्तांव भाशेन जेवप व्हेरी गुड क्रिस्तांव भाशेन जेवप जेजू क्रिस्ताचें आयज सांगलां हांव वाट सोत आनी जिवीत तेचे वाटेन चलतलो क्रिस्तांव म्हणल्यार अशें तुवें सांगलां तें बरें आहा बाबा क्रिस्तांव म्हणल्यार एक मनीस जाणे जेजूक आपल्या जिविताचो एकलोच दोनी देव म्हूण मानून घेतला आनी ताच्या उतरा प्रमाणे मोगान जियेता आनी ताका आपल्या जिवितांत पयलो जागो दिला तो जावन आसा एक खरो क्रिस्तांव 3 पॉयंट आहात जेजूक एकलोच दोनी देव म्हूण मानून घेतला ताच्या भायर आनी कोणाक बजोवंक वचना जशें आमचे जायते जाण MLA विचून काडलेले आहात ते तांणी जेजूक सोडला ते तुमी हेचेर बी येता जेजू भायर आनी बसतात ते वोट मेळूंक जाय म्हणून ते भाशेन एक खरो क्रिस्तांव जेजूक एकल्याकूच दोनी देव म्हूण मानून घेता आनी तो पदवेदार म्हूण ताचे पातयता आनी ताच्या असण्याच्या जागृतायेन सगळ्या प्रश्नांक फुडो कोत्ता जंय तिवून जाता आमेन प्रेज द लॉर्ड दुसरें ताच्या उतरा प्रमाणे चलता म्हजे वाटेन हांव वाट म्हणटा ताचे वाटेन चलूंक हे उतरा प्रमाणे जेजूचो शीस चलता आनी ताका पयलो जागो दिता घोवाको बायलेक पयलो जागो दिता पूण जेजू म्हणटा तुमी पयलो जागो म्हाका दिवंक जाय सेकंड प्लेस टू युअर वायफ ऑर हजबंड पयलो जागो दिवंक जाय कमिटेड टू जीसस आनी क्रिस्तांवपण म्हणल्यार दुसरें एक डेफिनेशन आहा आमची जिवी सोयरीगोत जिव्या देवा लागीं क्रिस्तांवपण म्हणल्यार कितें आमची जिवी सोयरीगोत जिव्या देवा लागीं आवर Christianity is a living relationship with our living God. तुम्ही आता गो बायलान भुरगीं तुम्ही कुटुंबांनी जियेतात आनी कशी आहात तुम्ही सगळो गोत उलयतात एकामेकाक आदार दिता एकामेका लागीं एकामेकाचे आसनीन भोगतात एक्सपिरियन्स द वॉर्मथ ऑफ द प्रेझन्स ऑफ ईच अदर ओयो ना उलयनात मोनी कशें आहात मोनी कोण रावले जाल्यार तुमी विचारता कितें जालें तुका आयज अशें विचारिनात म्हणल्यार थिंगा जिवी सोयरी गोत आहा ते भाशेन आमची सोयरी गोत देवा लागीं जिवी जावंक जाय सगळ्या गोत आमी ताका उलोवंक जाय आनी देवाक आमी कितें करूंक जाय आयज आमकां सकाळीं मिसांत भाग्योंत पेद्रूच्या चिठींतल्यान सांगलां देवान आमकां आपली पोरजां केल्या आमी ताका वाखाणूंक ताची वर्ती कर्तुबाक लागून ताका वाखाणूंक एक खरो जेजूचो शीस एक मनीस देवाक सगळे वेळार वाखाणटा तुमचे मदें कोण आसा देवाक सगळे वेळार वाखाणटा तो सदांच वाखाणटा कोणूय आसा ही पद्दत चडशी ना आमच्या जेजूच्या शिसा मदें दीस
हॅबिट इज नॉट डे. देवाक वाखाणूंक तुम्ही शिकचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज मिसाचे भेटेंत कोण गेल्यात थंय तुवें अशें जेजून म्हणलां, म्हजेर सतमानतेली, हांवें केल्या तसल्यो करण्यो आपुणूय कोत्तली आनी ताचेवन व्हडल्यो. कितें म्हणलां? म्हजेर विश्वास दवरतली, हांवें केल्या तसल्यो करण्यो आपुणूय कोत्तलो आनी ताचेवन व्हडल्यो करण्यो कोत्तलो. आयकलां तुमी? जेजून आयज तुमी मिसार कोण गेल्यात तांणी आयकलां, इफ यू ट्रस्ट मी यू विल डू द सेम वर्क्स एज आय हॅव डन अँड ग्रेटर दॅन दीस. जुवांच्या शुभ वर्तमानात, जुवां प्रमाणे शुभ वर्तमान 14-12 वडींत म्हणलां, म्हजेर सतमानतेली, म्हजेर विश्वास दवरतली, हांवें केल्या तसल्यो करण्यो आपुणूय कोत्तलो आनी ताचेवन व्हडल्यो करण्यो कोत्तलो. जेजून कितें केलें? जेजून मनशांची सेवा केली, मनशांचो मोग केलो, मनशांक आदार दिलो, मनशांक पेकोणी लायली. ताणें खुर्सारसान जेजून कितें केलें? मोरच्या आदी, ओय कोणें सांगलां? तुवेंच म्हणलां? तुवें म्हणलो. जेजून कितें केलें? व्हडल्यान म्हूण खुर्सार तान आपल्या खुर्सार खेळायतल्यांक बोगशिलें आनी तो म्हणटा, म्हजेर विश्वास दवरल्यार तुमी तुमकां बोगसोणे मेवतले, तुमी बोगसूंक तुमकां ताकत मेवतली. यू विल बी एबल टू फॉरगिव अदर्स. तुमी म्हजेर विश्वास दवरल्यार तुमी दुसऱ्यांची सेवा कोत्तल्यात, देवाचे उतर परगोडटल्यात, तुमी वेता तुमी बरेपण शिपडायतल्यात. आनी ते भायर हांवें केल्यात मिलाग्री, अजापां ती तुमी कोत्तल्यात. हांवें केलां तस तें तुमी कोत्तल्यात, ताचेवन व्हडल्यो. आनी दुसरी वड मोतीन दवरात, कोणें नोट करचो. मार्कू प्रमाणे शुभ वर्तमान 16वा विर्सूर 17वी आनी 18वी वड कोणूय जाणात तुमी? तुमी घरा वचून ह्यो 2 वडी पूण पाठ करच्यो. आयचो ह्या आमच्या मागण्याचो उगडास कसो हें मोतीन दवरचें, कोणें नोट करचो आनी दुसऱ्यांक दिवचें. ती दुसरी वड मार्कू प्रमाणे शुभ वर्तमान 16वा विर्सूर 17वे वडीन जेजू म्हणटा, म्हजेर सतमानतेल्या फाटल्यान ह्यो कुरवां आसतल्यो. These signs will follow those who believe in me. म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, विचित्र भासो उलयतली, सोरोप दवरतली, वीख प्यायल्या लागचें ना, पिड्यास्तांचेर हात दवरून तांकां बरी कोत्तली. कितें म्हणटा जेजू? म्हजेर सतमानतेल्या फाटल्यान ह्यो कुरवां आसतल्यो, म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, म्हज्या नांवान पिड्यास्तांचेर हात दवरून बरी कोत्तली, विचित्र भासो उलयतली, सोरोप दवरतली, वीख प्यायल्या लागचें ना. दुसऱ्या जाग्यार म्हणटा जॉन 14:12 जेजू म्हणटा, म्हजेर विश्वास दवरतात ती हांवें केल्या तसल्यो करण्यो आपुणूय कोत्तले आनी ताचेवन व्हडल्यो. तुमी कोणाकूय आतां थोडे दीस जाले न्हू, गेल्ल्या सुमानात बुधवारा दीस एक भुरगो, एक दादलो आयलो 45 years of age, गोवा येयल्याचो. हांव म्हज्या सालांत इगोर्जेच्या सालांत आसलो, म्हजें ऑफिस थंय फादीगराचें साल म्हणटाय थंय. आनी तो आयलो आनी ताका हांवें केन्ना देखूंक ना. थंय गेल्या 3 वर्सां जालीं, तो येवंक ना तेज्या आदीं. तो असो करूंक लागलो म्हाका, म्हाका सजमली तेजी भास, मोनो म्हूण गोमलें. तो म्हाका दिसलें स्कूटर मोटरसायकल घेयला, तेजेर आशिर्वाद घालूं मातशें. हांवें ताका सांगलें, म्हाका आयकूंक येता दिसलें ताका. हांवें सांगलें, आयजूच तुजें तोंड उगडटलें, सांजे आमचो रितीर आहा ताका यो म्हणलें. आनी मागीर हांव गेलो, देंवलो थंय आनी ताचे स्कुटराचेर आनी ताचेर आशिर्वाद घातलो. आनी म्हाका एक मॅसेज येयली, तो गोडे येना जाल्यार सांजे
होच वेळ शुभ वेळ म्हूण. दिस इज द रायट टायम, एक्सेप्टेबल टायम टू मी. आनी हांवें तूं बाबा हांगा यो, असो यो, तूं मातशें हांगा यो. म्हाका हांवें अशीं बोटां घातलीं, ही बोटां हांगा घातलीं कानांत आनी बोटां ताच्या तोंडार दवरलीं. वच बाबा, थँक्यू. आनी हांवें मागणें केलें आनी शेवटाक हो हुकूम घातलो, जेजूच्या नांवान आनी पदवेन हांव हुकूम घालतां. म्हाका ते आदी न्हू तो बेरोय म्हूण सांगलें, ताजो भावय पावन चल्लो आनी ताणें सांगलें तो बेरोय. जेजूच्या नांवान आनी पदवेन हांव हुकूम घालतां, बेऱ्या आनी मोन्या आत्म्या गेब्रियलाच्या जिवितांतलो नाच्चा. आनी हांवें म्हजे दोळे बंद केले, हात उकडले, उबारले आनी म्हणलें सायबा हांव तुका अर्गान दिनवास दितां. गेब्रियलाचें तोंड आनी कान उगडलें म्हूण आनी ताका उलोवंक केलें, आयकूंक केलें म्हूण. आनी ताच्या भाव आसलो आनी ताका हांवें एका गोमान आसतना गेब्रियलाक 7 मीटर फाटल्यान धाडलो आनी गेब्रियलाक सांगलें बोट घाल कानान. आनी ताका गोळमोन आसतना सांगलेलें हांवें तूं व्हडल्यान गेब्रियल म्हूण. आनी हांव ताच्या मुखार आसलो. गेब्रियल म्हणटूच हांवें विचारलें, गेब्रियल तुवें आयकलां? वय म्हणून लागलो. कितें म्हणलां? गेब्रियल. दुसरो हो कान बंद कर, दुसरो उगड म्हणलें. ताका आयकूंक आयलें. उपरांत ताका आपयलो भावाक आनी तो हांगा आसा गेब्रियल, हांव हांगा आनी ताजो भाव आयवो असो सायडीक. हो कोण रे म्हणलें. माय ब्रदर म्हणलो. आयवो ती कोण? थिंगा एक बायल आसली ताची घरकान आयवोची. ही म्हजी उनी म्हणून माय सिस्टर इन लॉ डॉली. तो कोण? ताका हाडलेलो तो स्कूटर घेवन आयलो. माय काजन पावलो म्हणून लागलो. तो मागीर तीच सांजी ताका आपयलो, तूं टेस्टिमनी दी म्हणून. ही सगळी आमची टीम आनी सुमार 700 लोक आसलो. तो उलयता आतां. जेजून कितें म्हणलां? जेजून म्हणलां म्हजेर विस्वास दवरतात ती हांवें केल्या तसल्यो कोडण्यो तुमी कोत्तेल्यात. आमचो पळय रितीर जाता थिंगा हांवें शिकयता कशें आमी मागचें आनी जेजू पदवी दिता. आमी पेखोणी लायनाय. हांव एक हातयार आनी आमची टीम हातयार. आमी फकत शिकयता देवाचें उतर. सगळें देवाच्या उतराचेर आहा. आतां दुसरी घडणी जाल्या. तुमी केन्ना आयकलां एड्स जातात ताका? एड्स जातात ती बरी जातात म्हूण आयकलां ना? हांवें एड्स जाता तेन्ना, एड्स वाडूंक सुरू जालां तेन्ना हांव शिकतालो अमेरिकेक आनी एका हॉस्पिटलांत आसलो. हांव पार्ट टायम काम करतालो. कॅथलीक चॅपलीन कापेलां कसो हॉस्पिटलांत थिंगा दवरूंक जाय एका. आनी तेन्ना हांव थिंगा कॉन्फरन्सी जाताली दोतोरांच्यो, म्हाकाय आपयताले. तेन्ना एड्साचेर हांव थोडें पूण शिकलां. एड्स वखद घेवन 2 वर्सां 5 वर्सां 10 वर्सां पासून जिवीत जिवंक जाता. म्हाका हांव एक गरजे आसतना गोवा येयल्या शिवोली आपयलो. एक बायल एड्स जावन जायते वर्सां जाल्लीं तिका. निमण्या वर्साक 1 वर्स ती अंतुर्नार आसली आनी ती मोत्तेली म्हूण सोडलेली दोतोरांनी. पूण तिची नणंद म्हाका वखताली हांव गिऱ्या आदीं आसता तेन्ना. आनी तिणें म्हाका आपोवन व्हेलो आनी तिका सांगलें तिचें नांव मेरी न्हू. हांव मेरी उजार करता. मेरी म्हणलें तुका जेजू आयज बरो करता. तूं 1 वर्स बरें अंतुर्नार आहा. आयज तूं पळयतलें, तूं चलतलें आनी आयज सोन बरें जालें. हें हांव तुका पळयतां. बरें जालें तें. हांव पळयना तूं एड्स घेवन आहा म्हूण. जेजूक पदवी आहा. ताणें म्हणलां
सांसवांच्या मुणात सांसवांच्या मुण्यात तुम्ही कितें म्हणटात उपरांत सांसवांच्या कोण्या येदो भावार्थ आसल्यार हे भावार्थान हे दोंगराक हांगासन थंय वच म्हणल्यार दोंगर आयकतलो सोतमान जाल्यार खंय सागोर जावचें ना हें उतर आनी तुमकां सांगलें ती उतरां आनी जाय ती हेर उतरां दिवन तांचो भावार्थ जिवो केलो तुका टू कट इट शॉर्ट मागणें शिकयलें सगळे फॅमिली गोच्ची आसली आनी हांवें मागणें केलें एक हुकूम घातलो एड्स व्हायरस वच म्हूण आनी मागीर सांगलें तिका तिचें मेरी नांव न्हू हांव उजार कोत्ता मेरी तुजें हात दी म्हाका एक वरसभर तुवें अंतरुणार आहा आज जेजून तुका बरें केलें हात दी आनी बस ताणें पांय सोडलेले आसले ती बसली आतां ते नोंडेक सांगलें पांय घे आनी खाला दवर तें जालें बरें आनी ताका मागीर हांवें हात दिलो मेरी म्हाका हात दी आनी पांयांची उबें राव जायना म्हणून जालें म्हणलें जायना म्हण नाका आनी ताका तांचें धाकटुलें हॉल आसलें आनी टिपॉय आसलो धाकटुलें टेबल ताचे भोंवतीन 3 वॉल्तां मारलीं आनी ती कांसां जाली दवरली तिका आनी तिका सांगलें तूं बरी जाली मागीर तिची खबरूच ना म्हाका केन्नाय फोन करूंक ना पूण हांवें तिका सांगलें तूं जाली बरी कित्याक ज्या देवाचेर हांव विस्वास दवरतां तो देव फटकिरो न्हय ताणें आमी मागलां तें दिलेंच म्हणलें 6 म्हयन्यांनी आमचो रितीर जाताना 6 म्हयन्या उपरांत एक बायल आयली आमची इगोर्ज एक खुरीच कसो 3 विंग आहाय एका विंगान ती आसली जंय टेस्टिमनी दिवपाक लोक येता आनी ती म्हाका हांसता आनी आपूण येता म्हणटा आमी कोणाकूय अरोना नको आसतना कितें सांगूंक सोदता तें हांव गेलो तिजे सायडीक आनी चाललें कितें सांगूंक सोदता तूं म्हाका वळखना हांव अमकीच सारकें नांव सांगलें तूं म्हाका एड्स जाल्ली आनी तूं मागणें करूं येयल्लो हांवें सांगलें वेताळां थंयसून मायकाशी वेताळां एड्स जाल्या म्हूण सांगो नाका मरण दितेलें दुयेंस जाल्लें म्हूण सांग म्हणलें आनी तुवें मागीर एक्सप्लेन करूं जाता म्हूण एड्स म्हण नाका कित्याक तिजें नांव सांबाळून आनी ती बरी जाली तुमचे मदले कोणाकूय दिसता तुमचे उद्देशी जेजूची उतरां घडूंक शकता जेजून म्हणलां म्हजे सतमांतली पिड्यास्तांचेर हात दवरून तांकां बरी कोत्तली कोणाकूय दिसता ओय बरें जावंक ना तुजें भायर सरूंक ना थोड्या जाणांचें येयलां घोटसाणीन येवंक ना हांव सांगता वय तुमच्यान जाता आयज दाखयता आमी तुमकां शेवटाक हे फाटल्या दिसांनी पयल्या सुमानाक पास जातूच फामिलीचो आशिर्वाद घालूंक बेजमेत करूंक गेल्लो एका घरांत पावलो सांतांतून वाडो म्हणटा सांतांतून कोपेल आहा त्या वाड्यार आनी थंय तांच्या एका नातवाचें काजार आसलें आदल्या दिसा जालां ती म्हयन्याक वेतालीं 20 जाण सुमार लोक आसलो गोरचो आनी दुसरो शेजारचो फुडें आसलो आनी हांव भितर सरलो तेन्ना 10 मिनट्यो उरलो हांव थिंगा कित्याक व्हंकल आनी न्हवरो न्हेसतात व्हंकलेक वगत जालो ते म्हणसर हांव त्या घरांत आसतना ती 10 बायलो आसल्यो तितल्या 2 बायलांनी सांगलें ही न्हवऱ्याची आवय ती बरी ना तिचें मातशें मागणें कर हांवें तिका सांगलें तुमी सगळे हांगा येयात तुमी म्हाका मागणें कर म्हणटात हांव तुमकां मागणें करूंक शिकयतां आनी तुमचे उद्देशी ती आज बरी जाता ती कडेन चाललें कितें जालां म्हज्या अर्द्याक ब्रेस्टाक 2 व्हडले गुडे आसा लांब्स आहात आनी म्हज्या फाटल्यानसून ब्रेस्टाच्या फाटल्यान हे सायडीन 6 पावटी फ्लुईड काडला उदक काडलां तूं आज बरी जाता म्हणून आनी ताका हांवें देवाचें उतर दिलें जेजून कितें म्हणलें मार्कू प्रमाणे शुभ वर्तमान 11वा वेर्सूर 22वी 24वी ओड अशें म्हणटा देवाचेर विस्वास दवरात जेन्ना तुमी कितें मागतात आनी काळजांतल्यान आनी
दुबाव नासतना तुम्ही ते मेवतेले म्हूण रावतात तेन्ना तुम्ही ह्या दोंगराक हांगासान दर्यांत उबो जा म्हळ्यार दोंगर आयकतलो आनी जेन्ना तुम्ही मागतात तुमकां मेवले म्हूण सजमात आनी तुमचें जातलें. वेन यू प्रे बिलीव यू गॉट इट. जेन्ना तुम्ही मागतात तुमकां मेवले म्हूण सजमात. ही उतरां दिली. आनी आतां हे भयणीचे हे दोनूय व्हडले गुडे आसात ते नाच जातले आनी दुसऱ्या सुमानान तिचें ऑपरेशन फिक्स केल्लें. ऑपरेशनान करूंक पडचें ना म्हणलें. ती बरी जाता आयज अशें म्हणून ते बायलांक सांगलें तुमी हात दवरात. 500 बायलांनी हात दवरले तिच्या अर्द्यार आनी दादल्यांक सांगलें तिच्या माथ्यार हात दवरात. जायतीं जाणां आसलीं आनी पयस आहाय तांणी म्हणलें हात अशें उबारात आनी हांवें त्या बायलांच्या हाताचेर म्हजो हात दवरलो आनी 2-3 मागणी केली आनी ती मागणी जातूच हांवें एकल्यान केलें. तेंचे हात तशेंच आसतना जेजूच्या घायान जेजूच्या नांवान पदवेन हुकूम घालता हो सगळो कॅन्सर आनी सगळी मेथास्तासीस तिका बोडवल्लो कॅन्सर आनी सगळें वायट तिचें नाच. आनी दोळे बंद करून हांवें देवाक म्हणलें सायबा हे मागणी आयकून सगल्यांची आनी म्हजी तुवें हे भयणीक जुलियटाक बरी केली कॅन्सरांतली म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. आनी म्हजे दोळे बंद आसतना जुलियटाक सांगलें जुलियट हांव पळयतां तुजे ते दोनी लॅम्प्स गेले तूं चॅक कर कुडांत वचून रुमांत वचून. तिणें थिंगाच चॅक केलें गेलें म्हणून. रोखडीच बुधवाराक मागीर टेस्टिमनी दिली. ती बरी जाली. तुमकांय बरेपण मेळटलें. देवान दर एक जेजूचो शिस हे भाशेन पदवेन बोल्लोलो आसूंक जाय आसलो. हे आमची टिमीच्या उद्देशी देव अजापां करता. आमची फिरगोजेन जायतीं जाणां शिकनासलेलीं आहात. चडशीं शिकलेलीं हांगा गेल्यात युकेन आनी शिकलेलीं वद आसात. थोडीं शिकनासलेल्यांच्या जिवितांत इस्कॉलाच्या बाकार बसूंक ना तांचे उद्देशी हें शिकयता आमी. त्या रितीरान तुमी पदवेन बसतलीं. ती भुरग्यां जालां ती बायलेचें नांव कितें? ना रुपा. आनीक एक घडणी घडली. एक भयणीक रुपा तिचें नांव. हांव ते दुसरे फिरगोजींत आसतना हें घडलें. हांव गिरी सांगोळडा आसलो आनी हांव कोमिन्यांव दितालो एका वद्दान सांगोळडा आनी 2 उरलेलीं कोमिन्यांव दिवपाचीं घरां. निमण्या सेकंड लास्ट घरांत एक लिजनार बायल आसली आनी तिणें म्हाका विचारलें आमच्या शेजाऱ्याक एक हिंदू बायलेक एटॅक येयला आनी ती बरी ना इतलें सांगलें. चलूंक जायना आनी जायतें वायट आहा तिका. तूं मागणें करशी तिचेर? सटरली म्हणलें. ओय म्हणलें. आमी ते निमणे घरांत दवरल्या म्हणला. निमणे कोमिन्यांव आहा थंय. कोमिन्यांव दितोच न्हू. ओ कोमिन्यांव दिवच्या आदीं ती बायल आसली. हांवें केन्नाय म्हज्या जिवितांत पळोवंक ना. हे सॉकट आहा न्हू दोडो भितर आहा तो आमचो दोडो भितर आहा न्हू एका सॉकेट म्हणटा तितलो भायर सरलो. 2/3 भायर बॉल कशें दिसूंक लागलो. तिचें ओंट हें पोंत हांगा हें पोंत हांगा. सजमता तुमी? अशें जालें सारकें. तिची आख्खी ही कूड लेफ्ट सायड पॅरलायज. मातशें धरून ती हाडली तिका कितें कोणें स्कुटरार वो कारान धरून हाडली आनी तिचे मानेक दूख आनी तिचे लागीं उलोवंक जायना.
तिची आंटी आयिल्ली आनी 24 वर्सांची भयण आयिल्ली. ही बायल जातेली काजारी ती 38 वर्सांची सुमार 35 वर्सांची. तेची दोग भुरगीं आहात. आनी हांवें तेंचे लागीं विचारलें. लिजनार 5 जाण बायलो आसल्यो शेजारच्यो. भयणानू तुमकां दिसता रुपा आयज बरें जाता म्हूण? फादर मागणें करून तुका हाडला पूण तेणें कन्विन्सींग जबाब दिवंक ना. हांव तुमकां सांगता म्हणलें आनी तेजे आंटीक सांगलें, काकी आनी भयणीक सांगलें, आयज रुपा बरें जाता. हो म्हजो भाट म्हणलें, आमचो देव पदवेदार, ताचे लागीं जायना तसलें कांयच ना. तुमच्या भावार्थान म्हज्या भावार्थान रुपा आयज चलून वेता म्हणलें घरा. तुमी ताका हात दिवपाची गरज ना. ताचो दोळो भितर सोदता आनी सगळें बरें जाता. आनी हांवें सांगलें भयणीक, तिचे भयणीक, असो हात दवर. तेजे आंटीक सांगलें, एक बोट लाय हांगा आनी मानेक दुसरो हात लाय. आनी ते दुसरे आमचे लिजनारी हांवें तांकां सांगलें, तुमी फाटल्यान भुजार हात दवरात. आनी हांवें एक बोट दवरलें हांगा, तो भायर सरलो तेजे वयर आनी माथ्यार हात दवरलो. आनी मागणें केलें सगल्यांनी, जेजूच्या हें तुमी शिकात, सद्दां तुमकां बऱ्याक पडटा. इतलें पावरफूल. केन्नाय चान्स मेवले यात शिकूंक. पदवेन बसतले तुमी. हांव पदवेन बरूंक शिकयता. ABC शिकयता. एबीसीक सावन केजीक वता हांव. कोण येतात ती तुमी. केजीक सावन प्रायमरी सावन मिडल स्कूल 5th 6th 7th मागीर टील SSC, हाय सेकंडरी आनी ग्रॅज्युएशन केन्ना जाता लोक इस्कॉलाक पासून वचनासलो ग्रॅज्युएट जाता. जेन्ना तूं देवाचें उतर दुसऱ्याक परगोडटा आनी तूं मागता तें मेवता. ही ग्रॅज्युएट जाली आमची. तुमकांय जावंक जाय. आनी आयज पासून तुमकां देवान तुमच्या भावार्थाक लागून देव पदवी दितलो. आनी मागणें जातूच हांवें हुकूम घालतूच हांवें तेजे भयणीक सांगलें, तुजो आतकाड रुपाचें तोंड बरें जालें. ताचें ओंठ सारकें. हांवें अशें मागलेलें, जेजूच्या गायन रोगतान रुपाक पेकोणी मेवली, ताचो दोळो भितर गेलो, ताचे ओंठ सारके आपल्या जाग्यार आयले, मानेची दूख गेली, ताचे हात आनी पांयांची दावे वाटेची सगळी पॅरालीज नाच जाली आनी तें बरें जालें. ताचे ओंठ सारके आयले. -5%, 100% मातशें डिफेक्ट उरलो. आनी पांय बरें जाले -10%. तें अशें करून ताका धरून वतालें. हात चलो नासलो. हात चलूंक लागलो. पांयाक मातशें डिफेक्ट उरलो. ताका इगोर्जेक आपयलें. 3 फावटी आयलें. तें सारकें बरें जालें. तें काम कोत्ता पोरवोरी एका इस्कॉलान शिकयता आनी तें जेजूचें उतर परगोडटा. जेजूचें उतर तो तें दुसऱ्यांक परगोडटा. ही गजाल परत सांगता. भावानो भयणीनो, देव तुमचो म्हजो सगल्यांचो मोग कोत्ता. हो मोग कोत्तलो देव. आयकात, हो मोग कोत्तल्या देवाचें नांव कितें उरलां मोतीन? आय एम. हांव आसा. देव आमच्या बराबर आसा. जेजू इमॅन्युएल आमच्या सांगात आसा. ओ देव पदवेदार आमच्या हुस्क्यान बोल्ला. आमकां तो वळखता. आमचें मागता तें दिता. वजापान विस्मितां कोत्ता. ताका आमी कितें करूंक जाय? तामोन आसतना आर्गां दिवंक जाय आनी ताच्या उतरा प्रमाणे चलूंक जाय. हांव देवाचो तिसरो जोण देव पवित्र आत्मा ताचे सुचोवणेन चलूंक जाय. जेजूचे वाटेन चलूंक जाय. आनी जेजू म्हणटा त्या उतरांचेर विस्वास दवरूंक जाय. सांसवांच्या बियां येदो भावार्थ आसल्यार हे भावार्थान हे दोंगराक हांगासान थंय वच म्हणल्यार दोंगर आयकतलो. सतमान तेल्या खंयच आगोड जावचें ना. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळी ताळयो मारून आर्गां तुका, दिनवास तुका, वाखाणणी तुका, अनुदान मान तुका, जय जय तुका.
आमेन. तुम्ही उभी रावतात, सगळी तुम्ही पयस आहाय ती लागीं येवंक जाता. हांव एक मागणें करता शेवटाक, एक धाकटुलें मागणें करात. सगळीं हांगा फुडें येवंक जातालें,